मायरन तुमच्या फुड्यान आपलो फर्स्ट तियात्र घेवन येता युकेच्या शहरान आनी हे तियात्र प्रोड्यूस करपाचो प्रोग्राम केला बाब जो वालन. हाय फ्रेंड्स, हांव आतां नेदे मायना. पयले सुवाती तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमुखाचो नमस्कार. एक कुशलकायेची खबर म्हटल्यार आमचो सोर्गेस्त कॉमेडियन सेल्वी हाजो पूत मायरन तो घेवन येता इस्टराच्या सिजनान आपलो बऱ्यांतलो बरोसो पळय तियात्र मोजो दॅडी. ह्या तियात्रान तुमकां बरी एक्टर एक्ट्रेस, बरी कॉमेडियन, बरे म्युझिशियन आनीक बरी कातरांय बी तुमकां आयकूंक मेळटली. सो मागता आदींच फुडें जे गांवांनी तुमचो शो जाय जाल्यार आदींच फुडें ताका कॉन्टेक्ट करून तुमचो शो तुमी गांवांनी बूक करचो. देव बरें करूं. मायरन बाब आनी रिचर्ड बाब नमस्कार तुमकां. मायरन कॉंग्रेच्युलेशन फॉर युअर फर्स्ट, तुझ्या पहिले तियात्र रिलीज जाता पळोवन बरें दिसले आनी लोकांचो रिस्पॉन्ड बी खूब, ईमेल बी मेसेजीस बी भरपूर येयले त्या तियात्रा बद्दल. दोन उतरां तडतडीत स्टायलीन. हांव कॉमेडियन मायरन सर्गेस कॉमेडियन सेल्वी हाचो पूत. पयले सुवातेर हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, कारण धाडा फाटल्यान तुमी म्हाका ताचो वार फुडें व्हरून मानून गेल्लो देखून. आनी आतां हांव म्हजो नवो तियात्र काडटा मोजो दॅडी, जो रिलीज जातलो मार्चाचे 31 इस्टर संडे. तर तुमी म्हाका मोग दाखयतली म्हणून हांव आशा बारकितां. आनी ह्या तियात्रान भाग घेता टॉपमोस्ट आर्टिस्ट जावं आतोने देमायना, रोमा आनी सिंगर सेबी दे दिवार, लॉरी ट्रावासो आनी कॉमेडियन रिचर्ड, कॉमेडियन आंबे आनी कॉमेडियन मेलनी आनी हाका संगीत म्युझीक दिला आर्श द ग्रेट. तर सगळ्यांची नांवां घेवंक जालें ना. तर तुमी म्हाका होच मोग धाडा सोमे दाखयला तो म्हाकाय दाखयतली म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा. आतां हो तुमचो तियात्र फर्स्ट रिलीज इंडियन जातले काय दुसऱ्या शहरान जातले? हो आमचो तियात्र म्हणजे मायरनाचो तियात्र मोजो दॅडी. तुमी सेल्वीक जायतो मोग दिला, जावं लंडन ना वो गोंयांत सेल्वीक दिला तसोच मोग ताच्या पुताक मायरनाक दितले म्हणून आशा बाळगिता. हो तियात्र आमचो गोंया रिलीज जाता इस्टराक. मागीर आमी ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत मायरनाचो तियात्र घेवन लंडनाक येतात. आनी हो तियात्र हाडटा आमचो म्हजो भाव कसो जो वालेंत. ओके, ताचो तियात्र लंडनाक येता ऑगस्टाच्या म्हयन्याक, मिडल ऑगस्ट. ताका सेल्वीक दिला तसोच मूग तुमी मायरनाकूच दितले म्हणून आशा बाळगिता. ते तर गॅरंटी आसात. आतां लोक मायरनाक पळयता आनी लोक खूश जाता एकदम, आनी एक्सपेक्टेशन बी तेंचे भरपूर उरतले आतां. आनी म्हाका खात्री आसा आनी गॅरंटी आसा मायरन बी तशें त्या भशेन डिलिव्हर दितले म्हटले ते आयडिया. खुबशे लोक मायरनाक एज अ सेल्वी म्हणून पसून पळयता. आनी आतां ऑलरेडी गोंयान रिलीज जाले तुमचे तियात्र? ना, इस्टराक. आं, इस्टराक रिलीज जातले म्हटल्यार फर्स्ट गोंयां जातले आनी मागीर सेकेंड म्हणटा ते हांगासर. ओके, ऑलरेडी तुमच्या तयारी सुरू जाली तर ऑलरेडी टिकेटी रिस्पॉन्स आनी हे ते स्टार्ट जाले ऑलरेडी? जालो, आतां प्रॅक्टीस आहा. ओके, प्रॅक्टीस स्टार्ट जाले. तर बरें, तर ऑल द बेस्ट तुमकां आनी देव बरें करी तुमकां सगळ्यांक तुमच्या टिमाक. आमचो मायरन कॉमेडियन सेल्वी हाचो पुताचो तियात्र, हे दोन तियात्र ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत येतात. आमचो रिचर्डाचो तियात्र वचो ते हांव शूट चलता. मायचें करून गटन सासूमांक खावयता मटन हो तियात्र जावन आसा कॉमेडियन रिचर्डाचो. आनी कॉमेडियन मायरन हाचो तियात्र मोजो डॅडी, हे दोनूय तियात्र ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत येतात. आनी आमी सगळे जावं आंबी जावं हांव आमी सगळे ह्या तियात्रांत बाराबर आसात. आनी रिचर्ड आनी मायरन हाचो तियात्र ऑगस्टाच्या म्हयन्यांतल्यान आख्या लंडन तुमकां पळोवंक मेळटा. हांव लॉरी ट्रावासो, म्हज्या आख्या टिमीचे नांवान खेरीत भाशेन कॉमेडियन आंबे संदीप हाच्या नांवान तुमकां काळजांतां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें लॉरी बाब तुमकां. ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत आनी तो लंडनांत येता ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत. आनी तो तियात्र हांगा करपी जो वालेन हाका आमी काळजांतां देव बरें करूं म्हणटा, कारण तो जायते तियात्र हाडून हांगा दाखयता आनी आमकां सपोर्ट करता. जो वालन बाब, दोन तियात्र वांगडा आहा तुमचे, लायन अप आहा, कशें फिलींग आहा तुमचें? हेजे पयलीं हांवें केन्ना पळोवंक ना खंयचे डायरेक्टर वांगडा दोन तियात्र उबे केला. तर हे एक फर्स्ट टायम अशें पयलां हांवें. कितें प्रेशर आहा, कितें आहा सगळें? प्रेशर बाबा कांय ना. म्हाका तुमचो आदार जाता, तुमी तियात्र येयात आनी तुमी तियात्र सगळें तुमचो मोग दाखयात. त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. काळजांतान सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच. आमचे तियात्राचे तुवें जायते प्रोमोशन करता, तुका देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू. वाचूक येनाकात, पळयत रावा कोंकणी टी व्ही, तेन्ना पळय देव बरें करूं.